Like, subscribe, and get notified. मडगांवचो प्री मॉन्सून वर्क आमी वर्सान वर्स डिसिल्टींग टेंडर काडटाले. पयली फावटी हांवें ट्राय करून पळयलें की म्युनिसिपालिटीचे लेबर घालून म्हणजे फाटले 1.5 म्हयनो पयलीं पावणे 2 म्हयने पयलीं प्रत्येक कावन्सिलराक 6 दीस लेबर दिवप. केन्ना 8 लेबर दिवप, 9 लेबर दिवप, म्हणजे लेबर येता त्या हिशोबान आमी अशें करून प्रत्येक मंडे टू सॅटर्डे म्हणजे 6 दीस मदीं हॉलिडे आसल्यार टोटल संडे अशें करून आमी डिसिल्टींग ऑलमोस्ट वी हॅव कंप्लिटेड सगळे वॉर्ड कंप्लीट जालें. गणेशामाल एक 2 दीस कितें उरला दिसता. टोटल 25 वॉर्ड कंप्लीट डिसिल्टींग जालां. तें रावंड कंप्लीट जावन पसून आतां हांवें परते 5 लेबर प्रत्येक वॉर्डाक आतां 4-5 दीस जाले धाडपाक परत स्टार्ट केला. कितें म्हणलें आज हांव एमीक सांगलें आज मेळया आनी आमकां 3 नवे ट्रक आयले गव्हर्मेंटाचे. ते 3 ट्रक नवो JCP आयला गव्हर्मेंटाचो. तो JCP आनी ते सगळे ट्रक्स बी घेवन जेन्ना सिटींग आनी खंय कितें भरपाचें उरलां जाल्यार ह्या 2-4 दिसां भितर सगळें आमी क्लीन करया. म्हणजे चडशी म्हाका आयडेंटिफाय हांव भोंवून पळयलें तशें सोण्णाचे डंप एक 7-8 कडेन आसा भरपूर. सो आमचे 2 व्हडल्यो गाडयो आमकां नव्यो आयिल्ले कडेन आसा फाटीं सनसरा दवरल्यात आमी. तो सगळे डंप तो सोण्णाचो भरून आमी तोय धाडपाचें अशें ठरयलां. हे एक 5-6 दिसां भितर तो आमी एक्सरसायज करतात. आनी खंय कितें फॉर एक्झाम्पल राजन आसगांवकाराक म्हणटालो आपल्या स्टेशन रोडार ताका तें जेन्युइन प्रॉब्लेम थंय हांवें 2-3 दीस लेबर धाडून तागेले ते आनी अश्यो काही थोड्यो एरिया आसात आमचे खुबशे कावन्सिलराचे आज उरले आसतले कित्याक 6 दिसान सगळें कंप्लीट जाता 100% कंप्लीट जाता अशें ना. खंय उरला आसतलें जाल्यार आमी तें करतले. एक 8-10 दीस मेळटा न्ही, त्या 8 दिसांनी आमी क्लियर करतले कितें कितें आसा. हांव थोड्यो तशें जमनी आयडेंटिफाय करता आमी की त्या जाग्यार जी माती गटराचेर डिसिल्टींग करून माती जी काडटा ती माती डंप करपाची. म्हज्या वॉर्डान थोडे हांवें तांकां सुपरवायजर सांगलां की इल्लोसो जागा एक ती थोड्यो गाडी थंय जाल्यार म्हज्या वॉर्डाची कितें काडटा तें हांव व्हरून थंय उडयतां. आतां कितें आसा आतां म्हाकाय पयर रोटेशनाक 6 दीस मेळिल्ले. हांवें सिस्टमॅटिकली उबी रावन कशें केलां जें गटर डिसिल्टींग केलें तें सायडींतल्यान खंय तरी फोण आहा पळय तेगे जागो काडून थंय डंप करप अशें करून म्हणजे हांवें न्ही गाडी धाडपाचें न्ही म्हणजे गाडयेन भरून व्हरपाचें न्ही काम दवरूं ना न्ही. आनी अशें खूब जाण अशें खूब जाणां कावन्सिलरांनी अशें आमचें काम केल्ले कडेन आसा. फॉर एक्झाम्पल कोमांगूय ताणें बरें काम केल्ले कडेन आसा. दोनी 12 आनी 13 बरें काम केल्ले कडेन आसा. मिलाग्रेन म्हाका खुबशे कावन्सिलरांनी भरपूर बरें काम केल्ले कडेन आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट आतां कित्याक 100% काम सगळें जाता अशें ना 6 दिसां भितर. आनी कोण कितें उरलां तें मागीर काडपाक जाता. प्री मॉन्सून वर्क म्हणटा एक सामको इंट्रस्टींग हें आसता जॉब आसता. आनी हातूंत आमी पळयतात की वेरियस ऑथॉरिटीज म्युनिसिपालिटी म्हणनाका, PWD म्हणनाका, WRD म्हणनाका सगळे तिनूय डिपार्टमेंट सेपरेट टेंडर करतात. आनी खंयचे टेंडर हातीन खंयचें काम जाता आनी एक्चुअल कितलें काम जाता हें कोणाक खबर ना. समजलें आसता. डिसिल्टींग ऑफ ड्रेन्स म्हण आसता म्युनिसिपालिटीचे ती कोण कॉन्ट्रॅक्टर करतात आनी ते एक्चुअल जाता तें खबर ना कित्याक वर्क ऑर्डर जेन्ना दितात तेन्ना म्हळ्यार पावस ऑलरेडी हाफ वे थ्रू आसता. आनी तेन्ना म्हळ्यार जे रेन गॉड्स आहा ते ऑलरेडी अर्दें काम करून वयतात. पावसा प्रेशराचेरूय कितलीशीं ड्रेन्स क्लीन जातात. मागीर WRD म्हण आसा. WRD मेजर नालाज आहा तेच टेंडर काडटात. आनी तेय बी तेच भाशेन पावस कमी जातकीर मागीर तेंचें काम सुरवात जाता. आनीक PWD तांचें हें आसता फॉर क्लिनींग ऑफ ड्रेन्स आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आनी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा. आमकां खबर आसा लास्ट इयर एक काम काडिल्लें 19,20,000 डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हायरींग ऑफ ट्रक्स आनी हायरींग ऑफ मॅन मेशिनरी म्हण कितें तरी एक टेंडर काडलो. आनी तो टेंडर केन्ना काडला 21st तो पब्लीश जाला 21st जून. ओपनिंग आहलें तें जुलय आनी डेट ऑफ ओपनिंग आहा 5th जुलय. आनी एक्चुअल वर्क ऑर्डर कडेन ऑगस्टान दिला आसतली. आनी काम केन्ना जालें तें आमकां अजून खबर ना पूण बील जालें आसतलें ऑलरेडी. तेच भाशेन ह्या वर्साकूय सेम आसतलें. डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण टेंडर काडटाले, वर्क ऑर्डर दितले, कॉन्ट्रॅक्ट दितलो, कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले आनी पयशे पेमेंट जातलो. पूण हूंय तें यूज जाला हूंय युटिलायज जाला हे पयशे हाजेर कोणाचो हिशोब आसना. Watch on Herald TV.